सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सांजुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वरी 1 वळी 1 ते 18 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 1 verses 1 to 18. शब्द मनीस जाता. वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सोवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोवे असलो, सर्व वस्तू ताचे मारिपात रचन जाल्यो. रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विने आयलेली ना. रचले हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जडलो, आनी तो जीवच मनशाक कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडूल एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो, आपणा मारिपात सुमेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाड तो न्हय आसलो. उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाड येतलो, खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिपात जाल्लो तो संवसार ताका वळखालो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच पर्जेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाचें भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैंबे वडणे वरवीं वा मनशाचे खुशे वरवीं. ती जल्माली बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुता सहज जाल्ली. जुआंव ताचे विशयांत रुजवात दिवन परगटलें. तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदीं आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्नान घेता. मुंजाचे विशयांत हांवें सांगलें तो होस्सू. ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र मैजे मारिपात दिल्लें, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिपात आयिल्लें. धर्मशास्त्र मैजे मारिपात दिल्लें, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिपात आयिल्लें. कोणेय देवा केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळखून दिल्या. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तो सुशब्द जायतो काळ तावन आयकून त्या शब्दांत असलें जिवीत आपणावन आनी किसडीत आपणावंक जिविता दातार अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, कालच संजे रितीर जाल्ल्या उपरांत हांव थोड्यांक मेळिल्ल्या वेळार हांवें सांगलें, फाटल्या 4 म्हयन्यांत हांव पळयता तुमी सकट मोठीं जाल्यांत. फाटल्या 4 म्हयन्यांत हांव पळयता तुमी सकट मोठीं जाल्यांत. कारण कितें म्हणून विचारतना, वय फाटल्या 4 म्हयन्यांत हांव न्हू आमी बरें भलायकेचें रुचीचें जेवण आसां देखून मोठीं जाल्या. कशीं मोठीं जाल्यात? कशीं मोठीं जाल्यात? कित्याक मोठीं जाल्यात? आमच्या दोळ्या मुखार आसलें खाण जेन्ना आमच्या तोंडांतल्यान पोटाक वेता, पोटांतलें तें आमच्या कुडीच्या विविध विश्वांक वेता, रक्ता मारिपात, सक्ते मारिपात. आमी कितें जाता? आमी कितें जाता?
हें तुका म्हाका आमकां समजता जाल्यार हें देवाचें उतार केल्ली आमी कित्याक मोठी जायना आत्म्याची गटाय जोडून. केल्लें खाण मांसांचें कितें, केल्लें खाण भलेकी जावचें कितें, केल्ल्या खाणा वरवीं हें सकत बोळ जोडची कितें आमकां समजता जाल्यार ह्या खाणा वरवीं कित्याक आमचें तें बोळ, कित्याक आमचें तें हें करपा, कित्याक आमचें तें शांती समाधान वाडिल्ली दिसना, हें सडिल्ली दिसना. हाका कारण कितें म्हळ्यार हांव तुमकां 2 दाखले दितां. ह्या दिसांनी स्विगी आनी झोमॅटो ऑनलायनीर जायतीं जाणां ऑर्डर करतात. घरा रांदची गरज नवें काजार जावन आयिल्ल्या सुनेक सासूमांनी सारलें खंय, तुका रांदूंक पूण येता गी म्हणटाना चेडवाच्या बापायन म्हळें ना ताका ऑर्डर करूंक येता म्हणालो खंय. तुका रांदूंक म्हण येता गे म्हणटाना चेडवाचो बापूय म्हणालो ना ताका ऑर्डर करूंक येता, म्हळ्यार ऑनलायनीचेर. आनी ऑर्डर केल्लें कोण हाडटा? झोमॅटोचे, स्विगीचे तुमकां हाडून येतात वय मू. आनी तुमी कितें केलां, हाडून आयिल्ले बरें देगेक दवरलां, हाडून आयिल्ल्याक तुमी घट्ट धरून रावल्यात वय मू. झोमॅटोचो आनी स्विगीचो व्हडलें पार्सल ऑर्डर केल्लें हाडून येता, पण हाडून आयिल्ले आमी काणगे नासतना देगेक दवरलां, कोणाक धन रावल्या? हाडून आयिल्ल्याक. हांव जायते फावटी आमच्या सीसी कॅमेरान पळयता हांगा ऑफिसान बसून आसल्या वेळार ऑनलायनीचे येतात, बायकार येतात, स्कुटीचेर येतात आनी हॉर्न करतात आनी आमकां कळटा तें दिसता. आनी ऑनलायनीर पळय ऑर्डर केल्ली धांवता सकला आनी पार्सल देगेक दवरून हाडिल्ल्या घट्ट धरून रावतात वय मू. ना गे हांगा आशिल्ल्यांक तिगे बेजार जावंक पुरो, सीसी कॅमेरान तुमकां दोळे दिसनात गी म्हणून. हाडिल्ल्याची आमकां कांयच परवा, कोण हाडटा म्हणलें आमकां कांयच परवा, कितें हाडलां म्हणलें, हाडिल्लें सारकें हाडूना जाल्यार वयर वचून उक्तें करतात. हांवें जायते फावटी पळयलां, हांवें ऑर्डर दिल्लें हाडूंक ना, दुसऱ्यान तोडलां, दुसऱ्या सपाटीन दितात. म्हाका जाय जाल्लें ताणें हाडूंक ना जाल्यार कितें करता आमी? पण आमकां जाय जाल्लें आमकां मेळिल्ल्या वेळार आमी कितें केलां? हाडिल्ल्याक धन रावल्या गी, हाडिल्लें धन रावल्या. वस्ते वेळार कांय दाक्षण नासतना उलयता हांगा सगळ्यांक कळीत आसा. हांवें केदार म्हणचे आसात येतात देवाचें उतर आयकूंक येतात, दादले येतात, स्त्रियो येतात, भुरगीं येतात. बायलां आयकतात ह्या कानांत आयकतात आनी ह्या कानांत सोडटात. सॉरी, दादले आयकतात ह्या कानांत आयकतात आनी ह्या कानांत सोडटात. बायलां आयकतात कान दिवन चित दिवन आयकतात, तोंडांतल्यान सोडटात. भुरगीं दोळे सोडून कान सोडून तोंडूक ते धरून आयकतात. खंयच्यान सोडटात तुमी जाणात. आयकोनी कांय फायदो ना, वाचूनी कांय फायदो ना. देखून सांगलें बाबा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया जेजू सोमिया. बाबा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया जेजू सोमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया जेजू सोमिया. हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया जेजू सोमिया. आमी आयकोन आसा बाबीन, कितलो काळ तावन आयकोन आसा. कांय प्रभाव पडोंक ना, परिणाम पडोंक ना. आमकां दिसता थोड्यांक आमी आयकल्लें उतार आमी वचता न्ही जुवांच्या पयल्या पत्रांत आयकलां तर, वाचलां तर, स्विकार केलां तर तें कितें जायचें? तुजें तें म्हजें आमचें तें जिवीत जायचें. आयका जुवांचें पयलें पत्रा वचवारी 1:1-4. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयान उलयता. वयर कितें बरयलां? जिविताचो शब्द. वयर कितें बरयलां? तुमी हांगा पुनारूर डिवायन कम्युनिटी सेंटराक येतात जाल्यार कितें आयकूंक येतात? जेरीचो शब्द, आंड्रूचो शब्द, स्टॅनीचो शब्द, ह्या विक्रमाचो शब्द कितें आयकूंक येतात? जिविताचो शब्द म्हळ्यार कितें? जिवीत दिवचें उतार.
सौम्य तुझे उतार जिविता जिविता वाट मोजी ओझ वाढायता धैर्य देता बळ देता सदा बळता जीवित मोजे म्हळ्यार पावाना कितलें सुफळ जालां म्हूण तुकाच तूं विचार सुफळ करता पूण हांव सुफळ जालां गे फळ जालां गे म्हूण आमकां विचारया कितलें जिविताचे उतार आयकोंक ना कितलें जन्माचे उतार आमी आयकोंक ना खाली देवाच्या उतरां मुखांतर न्ही कितलीं जानवां अंगाताव न्ही शिस्ते रुपार कितलीं जानवां अंगाताव न्ही आमी मांडूनाच्या कार्या रुपार आमी दिवन आसा दकल्याक आज सकाळींच हांवें सांगलें एकलो उबें रावन मागतना आनी एकल्यान उबें राव म्हळ्यार आनी जाल्ल्या उपरांत बसुल्या उपरांत सडन दोगां तेगा उबें रावलीं कित्याक जेन्ना आमी सांगता तुमी तें मतीक वरिनात समजनात देखून हांवें इल्लें परत काम करचें पडलें ताजें जाता म्हणसर दोगां तेका उठल्या वेळार बसयलें तांकां हांवें उपरांत आयिल्ल्यांक वो कितें आज आमकां उठयल्ल्यांक बसयता चिंतूंक पडली कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो आमी बसून आसा पूण आमचें मन आनीक इंगी आसा देखून भावा विक्रमा वाडो सांग कुट्टिया न्हिदिल्ल्यांक हांवें थोड्यांक कुट्टिताना पळयलें कुट्टी आनी उटिया आनी सारा तुज्या हांव ग्रेस्त म्हणून खंयच्यान न्हिदेंत हांगा जायते ग्रेस्त कुट्टून सांगतात तुज्या ग्रेस्त हांव खंयच्यान कुंभकर्णा आज दीस वेताना बराबर उत्तर रायन कुद्रे काले कत्त्याग बारदो देवाच्या उतर आमी हर एक घडी आयकोन कुत्रे आसले कत्ते जावन नजो आमी म्हळ्यार ऑर्डिनरी कुत्रे आसले आमी जायचे रेसाचे कुत्रे रथाक बांदले कुत्रे ह्या कांबळा बांदले रेडे कशे आसतात जिवनांतल्या बरी आसतात गी पळयल्या कांबळ्याच्या रेड्यांक ह्या दिसांनी कांबळ चलता वय मू कांबळाचे रेडे कशे आसतात आटकुणा मात्र आसतात वय मू जिवनांतल्या बरी आसतात वय मू आज कित्याक असले दाखले हांव दिता म्हळ्यार ना जाल्यार आमी जीव जायना बाब वर्साचो निमाणो दीस नव्या वर्सांत हांव तरी आमी सुफळ जायचे तर जिवाळ जायचे तर हें देवाचें उतर तुजें तें आनी म्हजें तें आमचें तें हर एकल्या तें मास जायचें म्हणजे मनीस जायचें म्हणजे जिवीत जायचें देखून कितें बरयलां वयर जिवीताचो शब्द केदाळा तुजें तें हो शब्द जिवीत जाता आयका आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयान उलयता देखून हांगासर आमी बोबमान उलयता कितें आमकां दुसरें काम ना म्हणून न्ही जिविताच्या शब्दा विशयान आमी उलयता तो आरंभातावन आसलो फादर जेरी आयिल्ल्या उपरांत तें जिवीत आयलां आमी चिंती नाका तें नवें सावं कालें पयलें कांय नातुरलें आतां आयलां म्हणून देवाचें उतार सांगता आमी नेना आशिल्ल्या आमी पटून पडिल्ल्या हें उतार तो आरंभातावन आसलो आदी तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जळ सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हांसून जिये आदी तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जळ सतमन भावा सतमन बाये उतार आयको हांसून जिये कितलीं जाणां आमी हांसून जियेता कोणी जोक सांगल्यार मात आसतात आतां हांवें एक ल्हानसो जोक सांगलो ना ताका ऑर्डर करूंक मात येता म्हणटा सगळ्यांची तोंडां फुल्ली आतां परतून बावली देवाचें उतार आयकून सतत जाणां जावन जिवीत आपणायल्ली आमी केदाळे फुलोवन आसाजे हालोन दोलोन आसाजे उडकी मारून आसाजे कशें हांवें सांगलां मालाकीच्या बुकांत अवस्व 3:20 वास्त्राच्या खाणांत वारें लागल्या बरी
न्ही कुरवोन न्हीद काडन कदेलार बसल्यार सीदा बसनासतना थिएटरान बसल्या बरी बसोन न्ही ऐका पूण तुमकां तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली भलायकी आसतली आनी वस्त्रां उडयो मारून वासना उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडी मारून भायर सरतल्यात पळय आनी बरयलां देवाचे उतर वस्त्रांच्या कानांत वारें लागतना वस्त्रां उडी मारून गोठ्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंगडां हालोवन व्हडां सगळीं हालोवन धोलोवन नाचोया या भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंगडां हालोवन व्हडां सगळीं हालोवन धोलोवन भुरग्यां बरी उडकी मारली की ना चेड्या चेडवां बरी पेंकाड हालयलें की ना मालगड्या सांगता हल्लो न्हू दोलो न्हू गायलें गी ना सकताव गी ना केदाळा जेन्ना हें देवाचें उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जीव जाता मास जाता मनीस जाता ते दाळा देखून तो ह्या जिविताच्या शब्दा विशयान आमी उलयता तो आरंभातावन आसलो आरंभातावन आसा पूण आमी नेनाव तो आमी आयकला पूण जो म्हणटा आरंभातावन आसलो सृश्टी आरंभातावन आसलेल्या बापा आरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम तुका सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या बापा आरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम आरंभातावन आसा तो आमी आयकला तो शब्द आमी आयकला न्ही लोकांच्यो खबऱ्यो न्ही आतां जावची पुराय गणितां आज मनीस आतां जावच्या गणितांक ध्यान दिता खान दिता आनी ह्या आदिंतावन आसल्या आरंभातावन आसल्या जिविताच्या शब्दाक कान दांपल्यात देखून पूण आमकां आमी विचारया आमी जेन्ना हें सगळें आयकोवचें ह्या संवसाराक सरी जाल्लें कितें पळोवचें आमी सोडलां आमी कितलीं शांत जाल्या जेन्ना तुमी संवसार जावच्यो खबऱ्यो पेपरांत जेन्ना तुमी संवसारांत जावच्यो खबऱ्यो टीव्ही मुखांत या तुमच्या मोबायला मुखांत तुमी चड आनी चड आयकतात आमी शांती जोडच्या बदलाक आमी आमची शांती होगडायता नव्या वर्सा एक ल्हानसो तरी निचेव करा की तें घडोवन दी संवसारांत म्हाका आनी तुका आमकां कांयच पडोवन वचोंक ना म्हूण चिंतून पळया तुमी तुमची हर एक घडी शांतीची समाधानाची संतोषाची मोगाची मैपासाची तुमच्या कुटुंबासोवें दादोसकायची जातली आज हो एक निर्णय तुमी घेतात तर घेया म्हूण हांव सांगना घेतात तर न्यूज पेपर वाचचे आमी 5 वर्सां पयलें बंद केलां देखून म्हाका कितें काल जाता म्हणल्यार म्हाका कांय पडोवन वचना आनी एखादा पडोवन गेल्यार हांव म्हणजे यस्टरडेज न्यूज पेपर इज टुडेज वेस्ट पेपर गोळी भाजी बांदून दिवंक मात्र कांय फरक कालची खबर आज फरक पडटा आयची खबर फाल्यां फरक पडटा पूण हें देवाचें उतार समी जेजू तोसू काल आज तोसू सदां काळ तोसू आतां आनी सदां समी जेजू तोसू काल आज तोसू सदां काळ तोसू आतां अल्पानी ओमेगा तो अल्पानी ओमेगा तो आरंभानी अंत तो आरंभानी अंत तो पूण संवसाराच्यो खबऱ्यो आमी आयकूंक वेता जाल्यार अल्पा आनी मुल्पा वल्पा आनी येपा इंत आमच्या मुखार येता न्ही अल्पा मुल्पा वल्पा येपा आज कितलें आमी वगडायलां म्हणलें तुमकां समजायचें भाव आरंभातून तो आसलो तो आमी आयकला आमच्या दोळ्यांनी तो देखला मात्र न्ही दोळ्यांनी देखला वय आमी तो पळयला आमच्या हातांनी आपडला हातांनी आपडला स्पर्शी जाला
जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले आणि प्रत्यक्ष झाला. हो जिविताचो शब्द आनी कोणी न्ही. जो हांव उलयता ह्या जिविताच्या शब्दा तो जिविताचो शब्द कोण? जेजू. उगडापणाचो बुक ऑफ 19:13 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 13. ओ जिविताचो शब्द म्हळ्यार बूक न्ही, आमच्या मुखार असलो पवित्र पुस्तक न्ही, आनी या कोणी कितें दिलो शर्माव न्ही. ओ जिविताचो शब्द म्हळ्यार आतां हेका रक्तान शेणयलेलो रक्तान शेणयलेलो एक दोगलो तो नेसलेलो दोगलो तो नेसलेलो देवाचो शब्द देवाचो शब्द ताचे नाव ताचें नाव. कोणाक दिलें हें नाव? देवाचो शब्द म्हण दिला नाव कोणाक? जेजूक. तरी हो जिविताचो शब्द कोण? जिवीत दिता कोण? एकलोच भाव भयणी. देखून फाटल्या 27 वर्सांत हांवें जिवीत जोडलां म्हण धैर्यान सांगता, कोणाय मुखार सांगता. कित्याक? एकल्याकच धरिल्ल्या वरवीं, एकल्याकच हांवें स्विकार केल्ल्या वरवीं. मागीर तुमकां आयको मेळटलें ताका स्विकार केल्ल्यांक ताणें देवाचें भुरगीं जावचें भाग जोडून दिला. हांवें ताका 27 वर्सां पयलें ताका एकल्याकच स्विकार केलो देखून म्हाका ताणें देवाचो भुरगो जावचें भाग तुमकां दिला. येना तुमी सांगा, हांव सांगना. प्रत्यक्ष जाला ते आमी देखले देखलें पयले बापा सवे आसले दोळ्यांनी देखलां तें सांगता, कानांनी आयकोन हांव म्हणटा, मोगाचो अनुभव हांव वांडटा, जेजू खातीर गायता. दोळ्यांनी देखलां तें सांगता, कानांनी आयकोन हांव म्हणटा, मोगाचो अनुभव हांव वांडटा, जेजू खातीर हांव. जेजू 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 म्हजो सदांच हांव करता मोग तुजो. जेजू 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 म्हजो सदांच हांव करता मोग तुजो. सर्गेच्या राजाक हांव राखोन आसा, लग्नाच्या जिणयेक हांव तयार आसा. सर्गेच्या राजाक हांव राखोन आसा, ससनाच्या जिणयेक हांव तयार. जिवीत तुवें जोडलां वय तर सर्गेच्या राजाक तूं राखोन आसाय मात न्ही, ससनाच्या जिविताक तूं तयार आसाय भाव भयणी. ते मेल्ल्या उपरांत तें जिवीत जोडूंक प्रयत्न करिनाकात, खंडी साध्य ना. मेल्ल्या उपरांत ससनाचें जिवीत जोडूंक पळयनाका, तें साध्य ना. तें जिवीत आमी आतां जोडी जय. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिला, उदारपणा तुवें जिवीत दिलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका प्रत्यक्ष जाला. आनी पयले बापा सवे आसले बापा सवे आसलो, देवा सवे आसलो, रसनारा सवे आसलो, सारकें मोतींद्वारा पयलें आसलें, संवसारान नातलें. बापा सवे आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्ले. बापा सवें जिवीत आसलें, बापाचें सारकें स्वरूप, बापा तें आटापून आसलें, तें जिवीत संपूर्ण सर्वस्व आमकां तें प्रत्यक्ष जालें. तेंच ससनाचे जिवीत तें प्रत्यक्ष जाल्लें खाली हांगा तुमकां बळे आज जेवण आसा, जेवल्लें पाल्या खाली जाता, तेंच अशें न्ही. हें उरचें खाण, बाळचें खाण ससनाक, तेंच ससनाचे जिवीत ससनाक उरता तें जिवीत. तेंच ससनाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां या परगडटा. जिविताक साक्ष भाव भयणी न्ही, तात्कालिक क्षणीक जिविताक. उरचें जिवीत, बाळचें जिवीत, ससनाक सदां खाल तुवें आपणावचें तें जिवीत, ह्या जिविताक आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा. परगडटा. बापा आनी पुता जेजू क्रिस्त थंय आमकां एकवटायल्या जिवितान तुमी भागीदार जावच्याक. हें जिवीत म्हळ्यार कितें? हें जिवीत हांव धैर्यान सांगता, देवाचें उतार हांवें स्विकार केल्ल्या वरी, सत हांवें मानून घेतलेल्या वरी, आज बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जियेता. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जियेता. हें जिवीत तुमकां मेळना जाल्यार
बाप ही तुझे सवे पूत ही तुझे सवे पवित्रात्म्या तुझे सवे त्या दाळा तुझ्या आनंद बापाक आनंद पुताक आनंद पवित्रात्म्याक म्हणच्या ह्या गुर्ताक अर्थ असा नाजाल्यार बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे म्हणून तू काडटा पळय कुर्साचो गुर्तू ह्या गुर्ताक अर्थ असा नाजाल्यार तुमचो नाटक ड्रामा कोणाक अर्थ जायना. ह्या एका ल्हानशा कुर्साच्या गुर्तांत आटापून असं व्हडलें सत व्हडलो मिस्तेर बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये मोतीन शांती समाधान काळजान संतोष उल्हास कोडीन बोळ भलायकी कृपा आदार आशीर्वाद ह्या जिविताक आमी साक्ष जावन जियेता म्हणालो जो आणि ते जिवीत तुझे म्हणजे आमचे जायचे जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानात आमी आयकता हे उतार सत जाणा जाया हे उतार भाव भयणीनो ह्या जुवांच्या वांजेलांत आवास्वारी एक पयली वळ हांव आसलो त्या संस्थ्याक घडोवंक त्या घडणाराक मेळिल्लें प्रेरण डिवायन वर्ड मिशनरीज म्हळ्यार SVD संस्थ्याक घडोवंक भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाक मेळिल्लें प्रेरण जावन आसा ही एकच उतार. वेळा काळा पयलें शब्द आसलो देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो तो शब्द देवच जावन आसलो शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो. वेळा काळा पयलें देव सवें तो शब्द सदांच आसलो तो शब्द देवच जावन आसलो शब्दा रुपार देव आमचो शब्दा रुपार देव आमचो देवाचो शब्द जावन आसा सत देवाचो शब्द बरो संदेश देवाचो शब्द बरी खबर देवाचो शब्द सासणीक जिवीत. हे सतां कशें ह्या कंतारांत आटापून आसात पळया नियाळ केल्यार पुरो तुमी. आता ऐका वेळा काळा पूर्वी ताच्या पयलें वयर कितें बरें शब्द मनीस जाता. कोण मनीस जाता कोण मनीस जायचे तुझे ते म्हजे ते आमचे ते कोणे मनीस जायचे देव मनीस जायचे म्हणा नाकात. ओ देव कोण हांगा अवस्थेर येतरा गुंडाय आनी देवाची वळख करून दितना जाणा जा देवाक तुज्या म्हणटना देव म्हळ्यार सत देव म्हळ्यार शब्द म्हणटना हांवें सभा जाणांचो शब्द म्हणल्यार अर्थ कितें आवाज घे देव म्हळ्यार शब्द म्हळ्यार आवाज घे ठप थोड्यांचे अर्दें बसलें देवान येवन तांकां धाडयल्ल्या बरी जालें गी म्हणून भोवशा. शब्द म्हळ्यार आवाज घे शब्द म्हळ्यार आवाज घे शब्द म्हळ्यार अक्षर घे आ इ ई उ ABCD अक्षर घे शब्द म्हळ्यार बासगी कोंकणी तुळू कन्नडा मल्याळम तमिळ हिंदी इंग्लीश मराठी कोंकणी आनी खंयची बासगी शब्द म्हळ्यार कितें जुवांचें पयलें पत्र आवास्वारी 1:5 1 John chapter 1 and verse 5 जायत्यांक ही समजून ना देखून शब्द म्हळ्यार कितें म्हणून जायत्यांक कळीत ना का आम्ही ताचे तावन आमी ऐकलो ताचे तावन आयकलो आतां बोमारलो तो आवाज न्ही आणि तुमकां परगट करता तो संदेश तुमकां परगट करता ती भास न्ही कोंकणी तो संदेश तो संदेश जायते बटे सांगिल्लें आसा आतां हांव खंयच्या भाशेंत उलयतां भास कोंकणी संदेश कोंकणी हांव जाल्यार कन्नडांत उलयता आतां भास बदलता कन्नडा संदेश बदलता इंग्लिशांत उलयल्यार भास बदलता संदेश बदलता तेलुगू भाशेंत उलयता भास बदलता संदेश बदलता. देव म्हळ्यार संदेश स्वताचो संदेश मोगाचो संदेश कृपेचो संदेश जानव्याचो संदेश सक्तेचो संदेश सर्गीचो संदेश संतोष पावा उल्हास पावा सर्गात आवन पार्सेल आयला न्ही स्वर्गात हांव काय आयला तुमकां केक आयल्या संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गात आवन संदेश लुकास वांजेला वस्तू 2 वळदा संदेश म्हळ्यार बोरी खबर नहीं है तुमचे हिंदीत बुरी खबर नहीं है कोंकणीत बोरी खबर ऐका
तो दूत तांकां तो म्हणालो दूत तांकां म्हणालो भिया नाकात भिये नाकात पळया पळया सगळ्या परजेक सगळ्या अपरजेक ओढ संतोषाची ओट संतोषाची बरी खबर ओट संतोषाची बरी खबर जैताची बरी सुडकेची सडवणेची बुजवणेची खाकुलतीची बोक्साण्याची बरी जिविताची खबर बरी खबर. अशें तुमी जाणा जायना जाल्यार तुमकां हें देवाचे उतारे समजोवचें ना. देव जावन आसा बरी खबर. गॉड इज गुड न्यूज. आतां वास वेळा काळा पयलें कितें आसलें? शब्द आसलो आतां वेळा काळा म्हळ्यार वेळ सुरू जावचे पयलें काळ सुरू जावचे पयलें शब्द आसलो शब्द देवा सवे आसलो आनी तो शब्द कोणा सवे आसलो? देवा सवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. हे मतींत वरा शब्द कोण जावन आसलो? तरी देव कितें जावन आसलो? शब्द जावन आसलो. शब्द कितें जावन आसलो? देव जावन आसलो. देव कितें जावन आसलो? शब्द जावन आसलो. केदाळ आसलो? वेळ काळ सुरू जावचे पयलें आसलो. दुसरी वड वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो. देव आसलो. देवा सवे आसलो. देव जावन आसलो. वेळा काळा पयलेंच पुर्वीच तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो. ऐका नेंगी सर्व वस्तू कितें आमी दोळ्यांनी पळयता सगळें ताचे मारिफात रचन जाल्यो आणि रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विने आयलेली ना. आतां तुमी हें समजाल्यार तुमकां कळटा ताचे वेने कोणाक देवान रचलेलें ना. देखून कोणाक तुमी येदोळ पर्यंत ताजो जागो दिवन ताजो स्थान दिवन ताजो मान दिवन आसात न्ही ती सगळी रचना. रचलेल्या रचलेली खंयचीच वस्तू खंयचीच वस्तू कोणी तो मनीस ताचे विने आयलेली ना. आयली ताचे तावन देखून ती रचना. आणि पहिलो उपादेश आमकां सांगता रचणारा कोणी सांडून रचनेची पुजा करीत पडतलो शिराप तांचेर तिसरे पिळगे पर्यंत. बापायच्या त्या पातकाक शिक्षा लाभता भुरग्यांक लाभाशिना केदींच तांकां शांती ह्या संवसारांत जाणा जा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसारांत तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं. ही स्वता हे मिस्त्री गुट म्हाका कळीत जाल्ल्या दिसा तो त्या घडयेत 27 वर्सां खऱ्या एका निजा देवाक सगळ्या काळजान मना सक्तीन आत्म्यान स्वतान आनी आत्म्यान आराधन करन हांव जिवन आसा. उरले सक्कड ताची रचना. कोणी तो सांत कोणी ती जावन दित. तुमी कितलें विबाडलां म्हणल्यार आज तुमकां कळटलें. तुमी कितलें जिवीत येदोळ पर्यंत विबाडलां हें पुराय न्ही जाल्लें कर्ण म्हणल्यार आज तुमकां समजतलें आनी तुमी सुरसुरतल्यात. आनी जर तर ही आयची शिकोवण आयकोनी तुमी सुरसुरनात तुमची जिणी बदलिनात रचणारा बदलाक तुमी रचनाची पुजा कर्ण ह्या रचनाक देवाचो स्थानमान दितात शांती तुमकां लाभची ना. पडटलो शिराप तुमचेर न्ही तुमच्या तिसरे पिळगे पर्यंत. हे म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार. रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विने आयलेली ना. रचले हर एक वस्तून रचलेल्या हर एका वस्तून हांवें म्हाकाय रचलां ताणें म्हज्या बापायकी रचलां ताणें म्हज्या आज्याकी रचलां पंजाकी कोणाक आदावता न्हू हे वेतावन देवन आयल्या सगळ्यांनी ताणें रचलां. म्हाका रचला म्हाका पोसला म्हाका रचला म्हाका पोसला जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमी आमा पात्यासो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा. आज जायत्यांक हांव उक्त्यान सांगता बेजार करिनाका. आज जायत्यांक हें सत कळी जावना देखून तांणी खऱ्यांनी देवाक सगळ्या काळजा मना सक्तीन आत्म्यान हो शब्द मनीस जाल्ल्या शब्दाक जेजूक स्विकार करच्या बदलाक तो जागो तो स्थान मान तांणी कोणाक दिवन नजो तांकां दिल्ल्या वरवीं आज तांकां मात्र आनी तांच्या भुरग्यांचेर बेसांव पडोंक ना. सांगूंक कांय म्हाका बेजार येना. जावं भुरग्यांचेर बेसांव कामा रुपार जावं भुरग्यांचेर बेसांव भुरग्यांच्या देण्या रुपार जावं भुरग्यांचेर तांच्या भुरग्यांचेर बेसांव कुटुंबां शांती समाधान रुपार जावं तांच्या भुरग्यांचेर बेसांव एकवटा रुपार.
तुमच्या तुमच्या कुटुंबांनी नियाळकन पळया चिंतून पळया हें सत वैज्ञानीक म्हणल्यार तुमकां कळटलें. कित्याक वर्साचो निमाणो दीस आज तुमकां धैर्यान उलोवंक म्हाका ताणें आज कृपा दिल्या आनी धैर्यान उलयता आज. कित्याक ही शिकोवन संवसाराच्या कोणशा कोणशांनी वसाचे आयकतल्या हर एकल्याच्या काळजांनी रोंबाजन तोपासय ना जाल्यार जिवीत आमी आपणायना अशेंत उरता. बरोबर उत्तर आयना कुद्रे कत्ते आदान आगे. देखून आज तुमच्या निर्णय तुमचो सत्राय म्हजी वत्ताय ना मुखार आयका. रसल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो रसलेल्या हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. जर तर तो जीव ताचे थावन आयिल्लो जीव तुजे थंय आसा तुजे थंय उजवाड आसा तो जीवच. कित्याक देव म्हळ्यार कोण? जो असो वांजे लावस्वारी 1 आनी वळो 5 सांगता. 1 John chapter 1 and verse 5. देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार तो शब्द मनीस हांव तुजे थंय येताना तो जीव तुजे थंय येवन बिडार करतना तो जीवच जाता उजवाड सगळ्या मनशां कळाचो. देखून हांवें सांगला तो जिविताचो शब्द आनी कोणी न्ही. तो जिविताचो शब्द कोण? जेजू. देखून जेजून कितें म्हळ्यार हांवूच संवसार आसो आनी जेजू जाता तुजो म्हजो आमचो उजवाड आयला उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला जेजू आयला सोडवोन दा जेजू. आज सैतान वो उजवाड तुका जोडूंक सोडिना. कोरिंथकारां बरयल्या 2 पत्रांत 10:4 सांगता सुवार्तेच्या परगटणे मारिपात वो उजवाड तुमी जोडू नये म्हणून जोडी नये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तुमची मनां कुल्डींग केल्यान म्हणटा देवाचें उतर. 2 Corinthians chapter 4:4. सुवार्तेचो उजवाड. सुवार्तेचो उजवाड म्हळ्यार देवाचें उतार तुमी आयकून स्विकार करून सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळय नाये तुम्ही म्हण पळयनाये तुम्ही आपणानाये म्हणून या संसाराच्या या अधिपतीन संवसाराच्या अधिपतीन तांच्या अविश्वासी मती कुरड्यो केल्यात. उजवाड बांबीन उजवाड देवाचे उतार जावचो उजवाड. कीर्तन 119 आनी वळ 105 सांगता. Psalm 119 verse 105. तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. उतार तुझे सोम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश फांकून म्हज्या दिसपोरत्या जिवान. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. किती वाचले मास? तुझे उतार म्हज्या तुझे पावलांक उतार म्हज्या पावलांक दिवो दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या संवसारी जिणेंत म्हज्या वाटेचो. देखून आज आमी वो उजवाड आपणायला तर उजवाड म्हजे थंय म्हजे भितर आसा सदांच आसा. आमी उजवाडांत आसा न्ही काळोखांत. खंयचोच काळोख आमकां बेश्टायना खंयचोच काळोख आमकां दोशीना खंयचोच काळोख आमकां लागीं येना. कित्याक तुजे सवय आसलो उजवाड पळोवन तो काळोख तर तरता. देखून रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडलो तो उजवाड आणि तो जीव मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. आनी तो जाता तुजो म्हजो आमचो उजवाड. मुखार आयका. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. पळय आनी खंयचोय काळोख असो न्ही कसलोय काळोख असो न्ही पूण तुजे सवय उजवाड आसा तर म्हाका हांवें जायत्या जाणांक सांगलां जायत्यांनी म्हाका वत्ताय केल्या फादर हे पटी येवन मागणें करा हे पटी येवन भेट करा. हांवें सांगलें म्हजो उजवाड काण घेवन हांव येतां तुमकां सोड न्हू हांव पाटी येताय. म्हजो उजवाड काण घेवन हांव पाटी येता वय मू. तुमी उजवाड जोडूंक ना जाल्यार कोणीय येवन दी तुजेर येवन दी जेरसो बापो येवन दी कांय जायना. उजवाड म्हणलो जेजू आयल्यार मात्र उजवाड म्हणलो जेजू आयल्यार मात्र तुज्या काळजांत तुज्या मनांत तुज्या घरांत तुज्या कितें म्हणटा जाग्यार आयल्यार मात्र उजवाड. देखून हांगा येया उजवाड म्हणल्यार जेजूक आपणाया तो उजवाड घेवन वसा खंयच्याय जाग्यार तुमी रावयेत.
कित्याक तो उजवाड पळोवन काळोख तरतरता. तें करूंक तुमकां नाका. आमकां इल्लें बाड्याक हाडूंक जाय न्ही, पुराय बाड्याक हाडून संवय जाल्या आमकां. आमचेंच करूंक नाका आमकां. आज हो उजवाड आपणाय भाव भयणीनो. देखून आज तुमच्या कुटुंबांनी, तुमच्या जाग्यार, तुमच्या घरांत, तुमच्या परिसरांत कित्याक तो काळोख तुमकां दोसता? कित्याक म्हळ्यार हो उजवाड तुमी आपणावंक ना देखून. जेन्ना हें देवाचें उतार तुजें तें उजवाड जाता, खंय गेल्यार भिरांत ना. काळोखाची भिरांत ना, दुस्मनाची भिरांत ना, पिडेची भिरांत ना, आनी कोणाची कांय भिरांतच ना. कित्याक तो उजवाड कितें करता? तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना. खंयच्याच काळोखा वरवीं ह्या उजवाडाक आटापोवंक जायना. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां, उजवाड काळोखाक सोदून गेलो की काळोख मेळोंकूच ना. उजवाड काळोखाक सोदून गेलो की काळोख मेळोंकूच ना. पुलिसांक एक कंप्लेन दिया न्ही, मेळटा पळोवन दी. उजवाड काळोखाक सोदून गेलो, उजवाडाक काळोख तुमकां मेळटा की? तुमी आसातच काळोखान जाल्यार खंय सोदतल्यात? पळया चिंतून पळया. सांगता ना तुमकां खंय ओ कितें हवा सांगता. उजवाड काळोखाक सोदून गेलो, काळोख मेळोंक ना. रातीं काळोख आसता, दिसा काळोख आसता. कित्याक आसना? सुर्याच्या उजवाडा मुखार रातचो काळोख रावंक? सुर्याच्या उजवाडा मुखार रातचो काळोख रावंक शकना जाल्यार देव सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी सट पर जळेत. ताजे मुखार खंयचो काळोख रावंक शकता? सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 19 सिराक चॅप्टर 23 वर्स 19 सांगता, देवाचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी सट पर जळीत खंय त्या उजवाडा मुखार खंयचोय काळोख रावंक शकत गी? ऐका, तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता, पूण सर्वेस्पराचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी पर जळीत. पळया न्ही देखींच ताबरगुड्यार जेजू कसो जालो रुपांतर? आंग वस्तूर जळजळीत, सगळो जागो पर जळीत. आंग वस्तूर जळजळीत, सगळो जागो पर जळीत. धवें जालें नेसान ताचे दोनकारां प्रासून नितळ. धवें जालें नेसान ताचे दोनकारां प्रासून नितळ. आज वो पर जळजळा. कीर्तन 34:5, Psalm 34:5. तुमची नदर ताचेर दवरा, तुमची दिश्ट ताचेर कंसया, तुमचे मुखामळ पर जळटले म्हणल्यार अर्थ हो. ऐका, Psalm 34:5. ताचेर नदर लाया, ताचेर नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा. भिरांत तुजे पिडेचेर लटकनशा. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा. भिरांत तुजे काळोखाचेर लटकनशा. भिरांत तुजी पिडेचेर, भिरांत तुजे जीवदाळेचेर लटकनशा. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा. भिरांत तुजी लटकन. असलो उजवाड तुवें आनी हांवें आमी जोडीचय. आनी उजवाड कोण जावन आसा? ऐका मुखार. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो. धाडलेलो मनीस उजवाड न्ही. सारकें ऐका, दोळे सोडून उक्ते दवन, कान उक्ते दवन, तोंड मातीन दंपून ऐका. कितें? देवान धाडिल्लो एक मनीस देवान आसलो. धाडलेलो एक मनीस आसलो. ताचे नांव जुवांव. आनी जेजू विशान न्ही तो मनीस कोण? जुवांव बाप्तिस्त. सारकें ऐका, देवान ताका धाडलेलो. ताचे नांव जुवांव. ओ मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिफात समेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक. उजवाडा विशांत केवल साक्ष दिवंक आयिल्लो. जेजूचे शिष्य जावं दी, पाटलादार जावं दी, कोणी प्रवादी जावं दी, केवल उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून धाडलेले. ते उजवाड न्ही म्हणून. ऐका, उजवाड तो नाही असलो. उजवाड तो नाही आसलो. देखून जुआं बाप्तिस्त उजवाड न्ही, जेरी उजवाड न्ही, स्टॅनी उजवाड न्ही, वो आंड्रू उजवाड न्ही, तो विक्रामी उजवाड न्ही, कोणचो सांत या सांतीन उजवाड न्ही. उजवाड नाही जाल्ल्याच्या वचून तुम्ही पांय कित्याक पडटात?
कोणसंच शांत खंयचीच शांतीने मोरी माय जाऊन दी उजवाड नाही. तो उजवाड नाही आसलो. उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हण मात्र तो आयलो. देखून हांवें तुमकां तो दाखलो दिलो. झोमॅटो तो येता पार्सल हाडून येता. तुम्ही त्या हाडलेल्या गट्टेन रावतात की हाडलेले काणयोन भितर वेतात. पोस्टमॅन येता पार्सल हाडून आयला. पोस्टमॅनाक तुम्ही दर रावतात की ही हाडिल्ली वस्त काणयोन भितर वेतात. उजवाड तो नाही आसलो. उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हण मात्र तो आयलो. देखून कोणी तो जाऊन दी संवसारांत केदो व्हडलो सेवाक जाऊन दी कितलो फामाद जाऊन दी फेमस जाऊन दी पॉप्युलर जाऊन दी केदो व्हडलो नावाडीक जाऊन दी तो उजवाड नाही. पूण तो खऱ्या उजवाडाक साक्ष दिता गे म्हणल्यार तुमकांच तुम्ही विचारा. या तुम्ही तो उजवाड आपणाच्या बदला आपणाकच उजवाड जावन तुमकां मुखार रावला. त्या उजवाडा सशीन तुमकां वचोंक सोडिना जाल्यार पयल्या वाचपान तुमकां आयको मेळटलें तो जावन आसा क्रिस्ताचो विरोधी. त्या उजवाडा सशीन तुका या म्हाका आमकां कोणी वचोंक दिना जाल्यार आड रावल्या तर तांकांच मुखार दवर न्हू. तो जावन आसा क्रिस्ताचो विरोधी. पयल्या वाचपान तुमकां मागीर आयकोंक मेळटलें. देखून जुवां बाप्तिस्ता जावन आयका तो उजवाड न्हय आसलो. उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हण मात्र तो आयलो. साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो. आनी हर एक मनशाक उजवाड आयतलो. आतां आयका तुकाय उजवाडावचें कोणे म्हाकाय उजवाडावचें कोणे. सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांताव तकल्लो सोमी. उजवाड कोण जावन आसा. आनी जुवां बाबतींत कितें जावन आसा उजवाडाक साक्ष दिवंक म्हणून आयिल्लो. आतां वो उजवाड कितें करता. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो. म्हाका उजवाड आयिल्लो तोच उजवाड म्हणलो जेजू तुकाय हांगासरल्या हर एकल्याक उजवाड येता. तुम्ही सत मानल्यार म्हाका उजवाड आयिल्लो म्हाका उजवाड जावन मेळिल्लो जेजू तुम्ही सत मानल्यार स्विकार केल्यार तुमकांय तो उजवाड जावन तो तुमच्याच भितर येता. ऐका खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफत जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. आज ही स्थिती गाती ही परिस्थिती आयल्या. संवसारांत तो उजवाड जावन आसा पूण ताचेच मारिफत जाल्लो संवसार ताका वळखना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच पर्जेन ताका घेतलो ना. पळयान गे तो आयलो उजवाड जावन संवसाराक आयलो ताणें रचलेल्या पर्जेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्त आतां ऐका आमी त्या संवसारांत आसलेल्या मदली न्ही. हांगा आसलेल्या हांवें तूं आमी संवसारांत आसलेल्या आपणा मदें तो आयलो तांणी ताका स्विकार करूंक ना. पूण हांगा ही वड सांगता 12वी वड ताका पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक स्विकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क तुम्ही ताणें स्विकार दिले. केला हांगी. तुम्ही जेजूक स्विकार केला हांगी. ताका स्विकार केल्या समेस्तांक कसले हक्क दिला. आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं. पळयांनी कसलें भाग हे भाग आतां एका सारकें एका 13वी वेळ सांगता. रक्ता मांसांतावन आमकां मेळोना कुटुंबा जिवितांतावन आमकां मेळोना सैऱ्यांतावन आमकां मेळोना आवय बापायतावन आमकां मेळोंक ना. हे भाग आमकां खोणातावन मेळना. आयका देखून कुटाम म्हणून सैरी म्हणून रक्ता मांसाची म्हणून हे मतीन दवर जियेल्यार आमकां हें जिवीत ससनाचें जिवीत मेळचें ना. सारकें आयका 13वी वळ ती जल्माली न्हय रक्ता आतां आमी मांसावरवी. जल्माल्या जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं आमी जल्माल्या खऱ्यांनी देवा थंय. आतां देवाचें उतर म्हणटा आमी जल्माल्ली न्हय रक्ता मांसावरवी रक्ता मांसा वरवीं न्हय. वा कुडीचे सैमीक ओडणे ह्या आवय वरवीं बापाच्या कुडीच्या सैमीक वडणे वरवीं न्हय. वा मनशाच्या खुशे वरवीं ह्या मनशान खुशी वेली आवयन खुशी वेली बापायन खुशी वेली आमकां भुरग्यां जाय खुशी वेली म्हणून न्हय. बगार देवा वरवीं. संवसारांत भुरगीं आसात. हांवें म्हज्या पोरच्या शिकोवणें ते दैरान सांगलां आज परतन उडास काडटा. देवाळांत आसलीं देवाचीं भुरगीं संवसारांत आसलीं सैतानाचीं भुरगीं म्हणून. कित्याक हांगा देवाचें उतर सारकें सांगता. देवाळांत समर्पीत जाल्लीं देवाक समर्पीत जाल्लीं देवाच्या सेवेक समर्पीत जाल्लीं देवाचीं भुरगीं देवाच्या घराण्याची. कित्याक ती वळ 13वी वळ आयका
ती जल्मली नाही रक्त मासा वरवीं हा कोण जेजूक वळखोन आत्मीक जल्म कोणे जोडला ती जल्माले न्ही रक्त मासा वरवीं नाही कुडीचे सैमीक ओढणे वरवीं दादल्याच्या आणि स्त्रीच्या कुडीच्या सैमीक ओढणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं आवय बापायच्या कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं हो जल्म तुका म्हाका आमकां जाला गे म्हणलें गरजेचें संवसारांत कुटुंबां जायतीं आसात पयलींच्या काळार आवय बापायक भुरगीं जायतीं आसलीं पूण वो जल्म तुका ह्या म्हाका आमकां लाभला गे म्हणलें जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं जेजूक हांवें आनी तुवें आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं कोरिंथीकारां पयलें पत्र 3:23 1 Corinthians chapter 3 verse 23 पूण तुमी क्रिस्ताची आमी जेजूक स्विकार करतना आमी कितें जाता आमी क्रिस्ताची जाता आनी क्रिस्त देवाचो क्रिस्त देवाचो जाता देखून आमी बापाचो एकवडटा मागीर पयल्या वाचपान आमकां सारकें आयकतलें वाचून काड आनी शब्द मनीस जालो हय आयका लागीं शब्द जावन उरोंक ना मोग जावन उरोंक ना शांती जावन उरोंक ना उजवाड जावन उरोंक ना काकलूत जावन उरोंक ना जानवाय जावन उरोंक ना आज कितें जाल्या शब्द मनीस जालो आतां तुमकां एक सवाल उपजायचे शब्द मनीस जावचे म्हळ्यार कितें 27 वर्सां पयलें म्हाका आतां आसली जानवाय आसली सांगा एक म्हाकाच तो मुखार दवरून उलयता 27 वर्सां पयलें म्हाका आतां आसली स्वताची जानवाय म्हणलो देव आतां ज्या रितीन हांव तुमकां हें उगडापे करता आसली म्हजें तें आसलो दैवीक मोग आसलो हांवें बगची ती शांती आसली म्हाका मेळिल्लो दैवीक उजाड आसलो हांवें जोडिल्ली कुरपा आसली म्हाका मेळिल्ली कुरपा काकलूत आसली म्हळ्यार अर्थ कितें आतां शब्द म्हजे थंय मनीस जाला म्हळ्यार अर्थ तो हांवें सांगलां कितले फावटी सांगलां कुरपेची भरती मोगाची भरती जानवायची भरती दैवीक शक्तीची भरती काकुळतेची भरती उजवाडाची भरती शांती समाधानाची भरती तटासतो न्ही असल्या बरीत आसचें न्ही बोरा जाय वाडा जाय जो बाबतीस म्हणटा न्ही गे जो संजला 3:30 जॉन चॅप्टर 3 verse 30 थाणे वाडत वसा जाय हांवें ल्हान हायर लिप जीसस वाडत वेचें म्हळ्यार तशें न्ही कुडींत न्ही प्रायेंत देवाच्या सैमांत तो वाडत वस जाय हांव ल्हान जायते जाय ही वाडावळ म्हळ्यार जेजू तें आसलें ती दैवीक वाडावळ तुजें तें म्हजें तें आमचें तें शब्द मनीस जावन म्हळ्यार तशें शब्द मनीस जियेलो आनी आमच्या मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली पळय बाळोक जावन उरोंक ना बाबा आज बाळोक जेजू म्हणून तुमकां आज फटयलां कुरपेन तो वाडलो सतान तो वाडलो देखून हांवें तुमकां सांगलां कुरपेन तो भरलो सतांत तो वाडलो उजवाड तो जालो जिवीत जावन उरलो कुरपेन तो भरलो सतांत तो वाडलो उजवाड तो जालो जिवेत जावन उरलो सर्वांक देख जावन सर्गींची वाट जावन जेजू मुखार सल्लो अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभानी अंत जावन आसा दे देखून ही स्वता अशीं काण दितना थोड्यांक आतां समजालें थोड्यांक स्विकार करूं नाका देव जल्मा ना देवाक जल्म ना देव मरण ना देवाक मरण ना आदीं तो आतां अल्फा तो ओमेगा तो पयलो तो निमान तो आरंभ तो अंत तो पूण हें गरजेचें कुरपेन तो भरलो सतान भरलेली ताची महिमा आमी कुरपेन आनी देखले सतान भरलेली महिमा जेन्ना तूं कुरपेन भरताय जेन्ना तुका सत कळी जाता तेन्ना तुज्या जिवितांत ही महिमा देखूंक मेळटात आनी महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली आनी महिमा तुका न्ही बाबा भयणीनो पोरांगा दोगी भयणी आयल्यो ताज्या कोणाच्या कुटुंबाच्या बियान खंय म्हजो हो महिमा देवाक बूक ती पळयल्यार आमकां मागणी करूंक सोडिना कंतारां करूंक सोडूना म्हणून ही पेज आनी ती पेज काडून उडयली खंय ही पेज आनी ही पेज काडून उडयले हांवें सांगलें तुमी कोणाक मोस केलो न्ही
तुमच्या बहिणीक तुम्ही तुझो मान आपणावक सन्मान आपणावक तुम्ही देवाचो अपमान केलो म्हळ्यार आज महिमा देवाक म्हणून तू कोणाय मुखार सांगूक भियेताय जाल्यार देवाक महिमा जायना तुजे थंय कृपा आसा वयताल्यार तुजे थंय सत आसा जाल्यार कितें जाता ते महिमा महिमा बापाच्या एकल्याच बापाच्या एकल्याच पुताक साजल्ली. आज आमी ताका महिमा दिता म्हणलें गरजेचें. तक्षण सांगलें दया दक्षिण ना म्हाका ह्या विशयांत दया दक्षिण म्हाका ना कित्याक महिमा जातात ताका जायचे ताका आतां ताका महिमा जाता आनी कितें जाता जो हांव ताच्या विशयान रुजवात दिवन परगटलें तो म्हजे उपरांत येता तरी मनशा रुपार मागीर आयिल्लो देवा रुपार शब्दा रुपार जन्मा रुपार सक्ते रुपार उजवाडा रुपार मोगा रुपार कुरपे रुपार सता रुपार शांती समाधान रुपार आदी तावन आसा सदां काळ आसा आसा की ना आसलो न्ही आसा म्हजे उपरांत येता तरी तो म्हजे वनी पयलें म्हजे प्रास पयले स्नान घेता नान घेता म्हण जाच्या विशयान हांवें सांगले तो वस्तू आतां ऐका मुखार ताचे परिपूर्णतेत हांव तो मात एकलो परिपूर्ण परिपूर्ण असलेल्याक धरा न्ही भाव भयणीनो हे अपूर्ण असलेल्या काल्याक धन रावल्यात तो एकलो मात परिपूर्ण म्हणटा ताज्या परिपूर्णता येता न्हू आमकां सर्वांग कुरपे वयर कुरपा ताजे लाभल्या तावन मेळटा करपा ताजे तावन मेळटा शांती ताजे तावन मेळटा समाधान ताजे तावन मेळटा मोग ताजे तावन मात्र मेळटा सगळें सर्गीचें देणें हांवें जोडलां ताजे तावन न्ही खंयच्याय मनशा तो रसने तावन खंयच्याच रसने तावन कांयच मेळना पूण ताजे तावन ताज्या परिपूर्णते तावन कुरपे वयर कुरपा लाभली कित्याक धर्मशास्त्र म्हणजे आतां ऐका तुम्ही संवसारी मनशांक धरल्या तुम्ही धर्मशास्त्र आतां पळयत पुस्तक कॉलेज धरून रावल्या कांय प्रयोजन ना धर्मशास्त्र म्हणजे मारिपात आयिल्लें पूण कुरपानी सत जेजू क्रिस्त मारिफात आयिल्ले खाली पळयत पुस्तक धन रावल्यार तुका कुरपा मेळना जेजूक पळयत पुस्तका मुखांतर ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नमान करया महिमा ताची गावया ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नमान करया महिमा ताची आतां कितें आतां धर्मशास्त्र म्हणजे मारिपात आयिल्लें पूण कुरपानी सत जेजू क्रिस्त मारिफात आयिल्ले आतां तुका धर्मशास्त्र खाली म्हणजे एक धरण ह्या धर्मशास्त्र धरण धर्माक धरण जाती कातीक धन रावंक जाय की जेजूक जेन्ना म्हाका जेजू मेळ्ळा हांवें धर्म सांडला म्हाका धर्माची गरज ना संस्थांची गरज ना मागीर तुमकां पयल्या वचपाक आयको मेळटलें मुखार आयका एक गी कोणीय देवाक हे दीस पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून आज दिल्या जायत्यांक क्रिस्तांव म्हणल्यार बापाची वळख ना कित्याक बापाची वळख दिवची केवळ एकल्यानच कोणें ती जायत्या क्रिस्तांव म्हणल्याक खऱ्यांनी देवाची खरी वळख ना कित्याक ती वळख आसा कोणाक लुका सुवांजेला वसोदा वळ 21 आनी 22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 21-22 लुका सुवांजेला वसोदा वळ 21 आनी 22 तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यांतय संतोषान बरोवन म्हणालो बापा सर्ग संसाराच्या धन्या जाणट्यांनी बुदवंतात जाणट्यांक बुदवंतात तावन लिपोवन दवरल्यो लिपोवन दवरल्या ताणें त्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर म्हणजे नेणट्यांक कालत्यांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर तुका अर्गान हांव तुका अर्गान दिता अर्गां दिता वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें सगळे वास सगळे म्हज्या बापान म्हज्या आदीन केला आतां एका देवाचें उतर कितें म्हणटा पूत कोण म्हण सगळें बापान पुता अधीन केला बापान केला पुता अधीन पुतान केला आत्म्या अधीन बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान पळया न्ही हांवें कांतारां घडिल्लीं पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आनी प्रेरणान देखून हर एक गुट पवित्र पुस्तकांतले तुमकां कशें हांगा उगडापे जाल्यात पळया बापान कितें केलां
सगळे म्हज्या बापान म्हज्या आदीन केला जेजू म्हणटा ताच्या अधीन केला. पूत कोण म्हूण पूत कोण म्हणून बापा शिवाय बापा शिवाय हेर कोणूच हेर नेना कोणूच नेना. बाप कोण आणि म्हूण बाप कोण म्हणून पुता शिवाय पुता शिवाय आणि कोणाक पूत आणि कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करून बापा विशयांत कळीत करूंक खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. हा बापा विशयांत कोणाक कळीत आसा. तरी देवा विशयांत बापा विशयांत तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाय जाल्यार कोणा सरशीन आमी वसाचे, कोणाक आमी आयकाचे, कोणाक आमी स्विकार करीचे. 33 वर्सां हांवें ताका स्विकार करूंक ना, देखून म्हाका बापाची वळख नातल्ली. पूण जेन्ना हांवें जेजू मुखांतर बापाची वळख जाली. बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गोपा. आज बापा सशी वेची वाट जेजून सारकी दाखयल्या. देखून आतां पाटी देखून ताचे शिवाय बापाची कोणाकच वळख ना म्हणटा 18वी वळख. कोणी देवा केदींच देखून पळयलो ना मनीस जाल्ल्या कोणेच दो सांत जावं दी सांतीन जावं दी कोणी जावं दी मनीस जाल्ल्या कोणेच केदींच देवाक पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत पूण एकल्यान पळयला. आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान ताच्या क्लास पुतान बापाची आमकां वळख करून तो दिल्या. मात्र जेजू मात्र तुका आनी म्हाका आमकां बापाची खरी वळख करून दिता. आनी म्हाका जाल्या संपूर्ण वळख बापाची जेजू मुखांतर. देखून आतां ह्या जेजू कोण वळखनात ते जावन आसात क्रिस्त विरोधी, धर्मा विरोधी जायते आसात. आमकां कांय पडोवन वचना. धर्मा विरोध आसूं दी, तुजे विरोधी आसूं दी, तुज्या संस्थे विरोधी आसूं दी, कांय फरक पडना. क्रिस्त विरोधी कोण आसा तांकां फरक पडटा. जुवांचें पयलें पत्र आनी आवस्वर 2:18-20 पर्यंत वयर कितें बरलां. क्रिस्त विरोधी. आतां तूं क्रिस्ताचो विरोधी गी म्हणलें. क्रिस्ताक तुवें स्विकार करच्या बदला सोमी म्हणून स्विकार करच्या बदलाक ताच्या जाग्यार आनी कोणाक तुवें दवरून स्विकार केला तर तूं क्रिस्ताचो विरोधी. जेजू तुजो सोमी न्ही, जेजू तुजो सोडवणदार न्ही, बदलाक आनी कोणाक तुजो सोमी म्हणून तुजो पात्रोण म्हणून आनी तुजो काले मजतदार म्हणून तुवें स्विकार केलाय तर तूं आनी हांव आमी जाता क्रिस्ताचे विरोधी. आतां आयका भुरग्यानो, शेवटीचो काळ हो देखो शेवटीचो काळ हो एकलो क्रिस्त विरोधी येवचो आसा म्हणून तुमी आयकला. सुरूत हांव म्हाका हांगा उक्त्यान सांगूंक नाका. 27 वर्सां पयलें म्हाका हें कळीत केलां आसत. जेजूक स्विकार करून जेजू उपरांत आयिल्लो आनी सगळ्या संवसाराक विंगड करून संख्या वाडोवचो एकलो आसा. जेजूक सत मानिनासतना तांच्या सुत्रांक आनी उतरांक सत मानून जिवंक आनी संख्या वाडोवंक एकलो आसा. क्रिस्ताचो विरोधी तो कोण म्हणलें तुमी चिंतून पळया. म्हाका उक्त्यान हांगा सांगूं नाका. आणि आता जायते क्रिस्त विरोधी उठल्यात आनी तांचे बरोबर जायते क्रिस्ता विरोधी उठल्यात. देखून हो शेवटीचो काळ म्हूण आनी आमी क्रिस्ता विरोधी म्हणजे जेजू सोमी न्हय म्हणचे, जेजू सोडवणदार न्हय म्हणचे, जेजू देव न्हय म्हणचे जबाज जावन उठल्यात. आनी देखून हो शेवटीचो काळ म्हूण आमी समजून घेवेत. देखून हो शेवटीचो काळ अंतकाळ बांबयले. जायते क्रिस्ता विरोधी उठल्यात. जेजूक वळखना. क्रिस्तांव म्हणलें आज क्रिस्ताक सांडून आज धर्म सांडल्यार म्हाका कांय परवा ना. हांव सीधा सांगता. काली बाबान सांगलें इन्न कोणी हांगा पळय साक्ष दितना पयलीं हांव आसलो रोमन कॅथलीक म्हणून ते पळय मनशांचे. कित्याक आमकां वडोले बाबा विक्रमान सारकें सांगलां. हांगा खंयच्या पोंगणांत असल्यार आमी सर्गांव वचना, खंयच्याय सभेंत असल्यार आमी सर्गांव वचना. आमी कोणा तें असल्यार सर्गांव येता. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बापा सरशी वचूंक शकना म्हणटा जेजू. तो जेजूचे उतार आमी मानून घेवचे की हांगा संवसार तुका बेश्टोवच्या कोणाचे उतार आमी मानून घेवचे. म्हाका म्हज्या बापा सरशी व्हरता कोण? संवसारांतल्यान बापा सरशी व्हरता कोण? तांच्या बापाय सरशी. कित्याक जेजू म्हळें तुमी तुमच्या बापायची पिळगी सैतानाची पिळगी म्हणालो जेजू तांकां. संवसारी बापाय तुमकां संवसारांत दवरून तुमकां ताजे सरशी व्हरता. देखून आज कितें आयकात आमी हे मनीस निजावन आमच्या पंगडाचे न्हय. आमच्या पंगडाचे म्हळ्यार जेजूक वळखले ते न्हय. देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात. देखून पयस सरोन दीत बांबीन. जेजूक वळखा नासतना कोणी तुमच्या तान पयस सरल्या जाल्यार तुमी बेजार करिनाकात.
कित्याक जेजूक वळख काडली तुमकां पयसारान कोण म्हजे सवे आसा तो म्हजो विरोधी नाही म्हणालो वय म्हणजे जेजू देखून जेजूक वळख नासतना कोणीय तो जावन दी घोव जावन दी बायल जावन दी भुरगीं जावन दी आवय जावन दी बापूय जावन दी तुमच्या तन पयसारल्यान जाल्यार कांय फरक पडना संवसारी संबंधाक फरक पडटा जावं पुरो पूण संवसारी संबंध शाश्वत न्ही तुका तुजो घोव मेळिल्लो केदाळा तुका तुजी बायल मेळिल्ली केदाळा तुजी भुरगीं तुज्या जिवितांत आयिल्लीं केदाळा उरतलीं कितलो काळ हें चिंतल्यार समजता ल्हान आसतना म्हजो डाडा म्हजी मम्मी तिका व्हड जाल्या उपरांत बायल आयिल्ल्या उपरांत हांवें वाचलें तुमकां एक फावटी सांगलां बापायक दूव म्हळ्यार जीव खंय आवयक पूत म्हळ्यार जीव वय मू पूण व्हड जाल्ल्या उपरांत पुताक ताजें गर्लफ्रेंडूच जीव दुवेक ताजो बॉयफ्रेंडूच जीव आवय बापाय कोणी न्ही तांकां आज प्रायांत आसल्यांक उतार प्रायाच्या आसल्यांक भुरगीं आसो न्ही तांचे पूत दुवो आसो न्ही या जावं सुनो आसो न्ही कितलीं जाण बरें जातना पळयतात तुमकां तुमी विचारा तुमच्या दोळ्या मुखार जातात न्ही घडिता खंय गेलो तो संबंद बाबा बाये बंगरा बाबू बाबुला पुता पुटला कुकुला चिकू किकू पुकू म्हणून आज खंय त्या कशें हांव सांगता की म्हळ्यार एक दीस तुमकां उडास येतलो हांव नातल्यार कुक्कू चिकू पुक्कू म्हणलें तुमकां बरें उडास येतलें हो संबंध जोडा कालच्या शिकोवणें तें सांगलें विधवी म्हणून तुमी कंत काडी नाकात जेजूच्या सेवेंत येया पळया सेवेंत आसले तर तुमकां कशें सांबाळटात गिनांग पळया अनाथ म्हणून ओडो त्या बाबा राव पाटोन बरें मागणें केलें ताका कोणी नात सिरियस आसलो तो हेजे हॉस्पिटलांत डाक्टरांनी इंजेक्शनां एक इंजेक्शनां लाख पण ओडो सांगलें देवाच्या उतरावरीं तो आज जियेता बायल सांडून गेल्यात भुरगीं नात सांडून गेल्यात एकलो आसा पूण जेजू घट्ट धरून आसा आज कित्याक हांव अशें उलयता म्हज्या मुखार जिवे धाकले आसात देखून हांगा कितें बरयलां मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे नाही ते न्ही सोडा देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात सरल्यात आमच्या पंगडाचे न्ही म्हळ्यार आमी जेजू एकवटल्या ते जेजू एकवटोंक ना ते आमच्या पंगडान नात ते सोडल्यात आमच्या पंगडाचे ते जाल्ले जाल्यार आमचे सवेस ते रावते असले हें गरजेचें ते जेजू सवे एकवटलेले जाल्यार आमचे सवे आसते तूं जेजू सवे एकवटलाय वय तर जेजू सवे कोण सगळीं एकवटल्यान ती तुजे सवे खंडीत आसात हांव सांगता न्ही 27 वर्सां म्हणजे सवे कोण कितलीं जाणां आसात आनी कितलीं जाणां आसलीं गेल्यात कित्याक गेल्यात म्हणल्यार तुमी जाणात ते म्हजे सवे आसलीं जावं पुरो पूण जेजू सवे हांगा आतांय आसलीं तुमी जर तर तुमी म्हजे सवे आसात म्हणून चिंतून जेजू सवे नात जाल्यार तुमी सडकाळ उरानात तुमी सडकाळ हांगा रावानात बेजार जाता न्ही आयकता देखून आमची हेलेन बाय आसा न्ही हांगा ती मागतेली भायर न्ही ताट्टें घेवन भितर जेजू म्हज्या भुरग्यांक तुजे सरशी येवंक वाट दाखय ती तुजे सरशी आयल्यार हांव केदाळ तुजे सरशी आसा न्ही गे जेजू ती तुजे सरशी आयल्यार तुकाय मेळटली आनी म्हाका म्हजीं भुरगीं मेळटलीं म्हण तिणें मागलें आयकलां तुमी तुमच्या पंगडांत नात ते नात तांकां भायर सोडा अशें तांचे मदले कोणूच आमचे मदले नाही म्हूण स्पश्ट जाला पळया न्ही देखून हांवें सांगलां तुमकां कालच्या शिकवण म्हाका मेल्ल्या विशयांत मेल्ल्यांची कंत नात पूण हांगा जीव आसून मेल्यात पण तांची इल्ली कंत आहा म्हाका काल सांगलां म्हज्या शिकवणेंत हांवें म्हाका कुटमान जावन दी सैऱ्या मैदान जावन दी कोणी जावन दी मोगाची जावन कोण मेल्लीं आसा तांचे विशय म्हाका कंतच ना पूण जीव आसून पळय जाय ती मेल्यांत तांची इल्ली कंत आसा म्हाका कित्याक म्हळ्यार हो संबंद त्यांनी जोडूंक ना म्हणून आनी पूण भाग्यवंतान तुमकां मागल्यांत भाग्यवंतान तुमकां मागल्यांत देखून सरसंगतीची तुमकां समजोनी मेळ्ळ्या पळया न्ही आमी समजोन उलयता काही काले म्हणटात न्ही सैर भयर जावन उलयता आमी चिंते नाकात संवसारी मनशां तशें चिंतू पुरो ओकाले उलयता म्हणून ही समजोनी मेळ्ळ्या ही जानवाय मेळ्ळ्या ही सतां हे मिस्तर हे गुट्टू सर्गीच्या राजाचे सर गुट्टू अशें उगडापे जाल्यार देखून आमी उलयता तुमी सत नेनान देखून हांव तुमकां बरयता म्हूण चिंती नाकात तुमकां ही समजोनी आसा आनी सतत हांव फोट केदींच उपजना म्हणूनय तुमी जाणा देखून हांगा केदाळ फोटो तुमच्या मुखार दवरलेले आसा की हांगा इतलो काळटान तुमी आयकतात युट्यूबार आयकतात वॉट्सॅपाचेर आयकतात वन इन क्रॅशाचेर आयकतात हांगा येवन आयकतात धांवून येतात परगांवांतून आयिल्लो काल भाऊ धांवून आयला एअरपोर्टांत घरा वचून सीद हांगाच आयला कित्याक तुमी जाणात हांगा आसा सताचो संदेश आमी फोट उलयना म्हूण तुमकां कळीत आसा
देखून हांव तुमकां बरयतां बरं येता फटकिरो म्हळ्यार कोण फटकिरो म्हळ्यार कोण जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखना तो लस्सू फटकिरो कळलें न्ही तुमकां कोण जेजूक वळखा नासतना तो बाहेर जावन तुमचे तमाशे करतो जेजू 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 म्हणून तुमचे तमाशे करतात न्ही ते कोण सगळे जेजूक वळखा नातलो हर एकलो फटकिरो आनी फटकिरो कोण आसो जो असो म्हणजे लावसवर 8:40 जॉन 8:44 फटकिरे कोणाचे पूत कोणाची पिळगी कोणाची भुरगीं ऐका जेजूक क्रिस्त म्हण पातया नातली हर एकली सैतानाची पिळगी म्हणटा जेजू ऐका देवसराची पिळगी तुम्ही देवसाराची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणे देखूनच तुम्ही सत मानून घेना तर तुमच्या बापाच्या अपेक्षा प्रमाणे सोलोंक तुमकां खुशी सोलोंक तुमकां खुशी सुरवेर तावनस तो एक खुनीगार गुन्हेगार तो केदीस स्वताच्या पक्षेक ना देवसार सैतान केदिंकच सताच्या पक्षेक ना देवसार फोटो ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना ना तो फोट उलयतना तो फोटो उलयतना आपल्या सैंबा प्रकारच उलयता कित्याक तो फटकिरो फोटीचो बापय फटकिरो फोटीचो बापय फोडींचो बापय देवसार फोटी मारून नासको तो संसार फोडींचो बापय देवसार फोटी मारून नासको तो संसार खुणीगार तो सतानितीसो खसायगार बऱ्या मनशांचो खुणीगार तो सतानितीसो खसायगार बऱ्या मनशाचो जनांजा मनशा ताका तो जनांजा फोटींच्या बापाय सदांच तू जनाजा खलजा देवाच्या उतरांक काय कित्याक तो फटकिरो तो फटीच्या बापाय सोपूत देखून तो फटकिरो तोच तो क्रिस्त विरोधी आनी ते कोण पळय जेजूक क्रिस्त म्हणून मानून घेना ते सगळे फटकिरे मात्र न्ही क्रिस्ता विरोधी देखून कोणी तुमच्या धर्मा विरोध असल्यार ते कांय न्ही क्रिस्ता विरोध कोणी आसा जाल्यार देखून क्रिस्ताक मुखार दोन उलया तुमचो धर्म मुखार दोन उलय नाका तुमचो संस्थो तुमचो संघ तुमची साबा मुखार दोन उलय नाका हांव कोण आसो क्रिस्त आसो आनी क्रिस्त कोण आसो बापा आसो देखून क्रिस्त आसो हांव कोण आसो बापा आसो आनी मुखार आयक बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो फटकिरो जेजूक वळखून बापाक वळखून जर तर कोणी बापाक आनी पुताक इन्कार करतात तो फटकिरो पुताक इन्कार करतलो बापाकय इन्कार करता पळया न्ही कशें सांगता देवाचें उतर तुवें जेजूक इन्कार केलाय तर तुवें बापाक इन्कार केलाय आनी पुताक ओळखून घेतलेल्याक बापय मेळटा बाय वन फ्री बाय वन आतां ना हिंग न्ही थंय नासल्यार हांगा पुताक ओळखून घेतलेल्याक पुताक वळखल्यार बापय मेळटा हांव म्हज्या जेजूक वळखला देखून म्हाका कोण मेळ्ळा तुमी वळखल्या ते तुमी जेजूक वळखल्या ते तर तुमकां कोण मेळ्ळा मेळ्ळा मेळटा की ना बापाक पुताक वळखता ताका बापय मेळटा बापी मेळटा जे कितें सुरवेरतान तुमी आयकला ते तुमचे सगळे सांबाळून व्हरा देखून भाव बहीण पयले न्ही ही सत मानून घ्या भाव बहीण कोणा खातीर म्हजे खातीर न्ही तुमकां बाप मेळच्या खातीर पिलिपान म्हळें न्ही जो सांजेला 14:9 सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 14:9 फिलीप कितें म्हणटात 8वी वळ वाच पयले तो वळ पिलिपान ताचे लागीं म्हळें फिलिपान जेजू लागीं म्हळें सोमिया आमकां बाप दाखय फिलिपान जेजू कितें म्हळें सोमिया आमकां बाप दाखय बाप दाखय म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगाता आसो न्ही हांव कोण म्हण तुका समजना जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला कोण म्हाका वळखता तो बापाकी वळखता कोणे म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला कोणे म्हाका स्विकार केला ताणें बापाकी स्विकार केला कोण म्हाका सत मानता म्हाका दडलेल्याकी सत मानता खाली हांवें सांगलें जो संवंजेला 17:3 शासनीक जिवीत म्हणजे कितें बापान धाडलेल्या ताच्या पुताक आमी सत मानचें ऐका जॉन 17:3 ते सासनीक जिवीत हें तुका सासनीक जिवीत बापा सवय सरकार जाय तर तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें साबार जाण आसात यहोवा म्हण खाली देवाक धर नासतात जेजूक सतमान्य नासतना आसतात
आजकाल पेंटेकोस म्हणून खाली पवित्र आत्म्या मात धर नसात, बापा पुताची ओळख नसताना, बापा पुता असं एकवट नसताना असतात. सभार संघ संस्था असतात संपूर्ण सत ज्ञान असताना हांगा देवाचे होता सारकें सांगता परत वाचती वळू ते सस्नीक जिवीत हें कितें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. हें गरजेचें भाव भयणी. तेका सांग ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. आज कोणाक बाप जेजूची वळख जाल्या ताका बापाची वळख जाल्या. सुरवेरतावन तुमी आयकल्लें सगळे तुमचे सवें जिवे आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवें जियेतल्यात. म्हळ्यार न्ही तुका हांव धैर्यान सांगलें 27 वर्सां जावन बापा सवें पुता सवें पवित्र आत्म्या सवें त्रिएक देवा सवें. देखून आमच्या ट्रिनिटी घरांत कोणी आयल्या म्हणटा ट्रिनिटी म्हणटा बाप पूत पवित्र आत्मा भाग भाग म्हजें खेळ देवरतें बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें जियोवचें. खाली नांव ट्रिनिटी पण ताजो गूण अर्थ घर न्ही. बापाचें घर म्हजें तें, पुताचें घरी म्हजें तें, पवित्र आत्म्याचें घरी हांवें जायचें ट्रिनिटी. कित्याक थंय आसा युनिटी कोणाची बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची. ती करता तुका आनी म्हाका आमकां कम्युनिटी. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बाप पूत पवित्र आत्मो आसा जाल्यार ती जावन आसा युनिटी. तूं जाता ट्रिनिटी आनी अशें आमी सांगाता मेळटना आमी जाता डिवायन कम्युनिटी. हे म्हणजे किटी किटी म्हणून चिंते नाकात. इल्ले मतीन ते कन्सेया इल्ले मतीक वरा कित्याक डिवायन कम्युनिटी म्हणून नांव दवरलां. आमी जाता एक कितें म्हणटात एक हिंड एका गवळ्यांत. आनी मुखार कितें आसा ऐका. ताणें आमकां बसयलां तें हेंच सासनीक जिवीत. सासनीक जिवीत जडचे खातीर बाबा हें संवसारीक जिविता खातीर आमकां दुसऱ्या बरें आमी कांय सोशल सर्वीस सेंटर आनी काय हेल्थ सेंटर आनी काय ट्रेनिंग सेंटर स्टिचिंग सेंटर आनी काय सुरू करता. हांगासर आमी तुमकां तयार करचे सासनीक जिविता खातीर. तुमकां फसयतल्या खातीर हें सगळें हांव तुमकां बरयतां. देखून ते फसयतात बरें विंगड जाग्यार अशें कित्याक हांगासर शिकोवन मेळटा तुमकां. तुमकां असं विचार हेर जाग्यार तुमकां फसयतात फटयतात. ही सता हे मिस्तर तुमकां खंय तरी कोणा तावन उगड्या बी जाल्यार म्हाकाय सांगा. तुमच्या सांगता हांव येवन बसतां कालतेपणान बसून आयकूंक कशी व्हरता. आसा जाल्यार सांगा तुमी जायते कडेन बसून आयिल्ले आसात न्ही. अजेवनी व्हरती गुंडायन आनी की जायती सतां तुमकां कळीत जाल्यात वयतर म्हाकाय सांगा न्ही. खंडीत जावन तुमच्या सांगात हांव येता आनी तुमच्या सांगता बसून आयकूंक कशी व्हरता. तुमकां फसयतल्या तावन तुमी हें सगळें हांव तुमकां बरयतां. कित्याक बरयता तुमकां तुमकां फसयतल्या खातीर तुमी ताचे तावन घेतलेली मागणी तुमचे सवें आसता पर्यान हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ही ना. मागणी मेळाचे तुमकां. संपूर्ण स्वता वन पावयता कोण तुका आनी म्हाका संपूर्ण स्वता वन पावयता कोण. जो संवंजेला 16:13 जॉन चॅप्टर 16:13. स्वताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो. ताजे वन व्हडलो शिक्षक ना भाव भयणीनो. देखून ह्या भावांक हांगा हांव कांय शिक्षक जावन तांकां कांय तरबेती दिना भियेनाकात. ह्यांनी कोणी आसल्यार एकली टिचर रिटायर्ड टिचर फादर म्हाका तुमचे सची येस जंय तुमचे जावन शिकायचे. हांव सांगलें तूं टिचर जावन पुरो हांव टिचर न्ही म्हळ्यार. हांगा कितें बरयलां पाटये तुमी ताचे तावन घेतलेली मागणी तुमकां ती मागणी त्या लावणी या अभिषेक जाला तर तुमचे सवें आसता पर्यान आसता पर्यंत हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना. 27 वर्सांनी म्हजो अहंकार न्ही गर्व न्ही. 27 वर्सां हांवें कोणाकच म्हजो शिक्षक म्हणून हांवें स्विकार करूं ना. हांव करिना. पण म्हजो एकलो शिक्षक आसा. म्हजो शिक्षक म्हजो रक्षक म्हजो शिक्षक म्हजो रक्षक जेजू पुत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो जेजू पुत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमी आमा पत्क्यांसो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पत्क्यांसो धनी
देखून ही मागणी ही त्या लावणी वो अभिषेक तुका आनी म्हाका आमकां जायचे तर एकच वाट जो हांव सुवांजेला वचो 14:15 सांगता तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार तुमी म्हजे उपादेश पाळटल्यात हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो तो तुमचे सवें सदां खाल रावतलो संवसार ताका वळखना तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सवें सदां काळ रावतलो म्हणटा जेजू ऐका तुम्ही म्हजो मोग करतात तुम्ही जाल्यार म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश पाळटले तुम्ही म्हजे उपादेश पाळटल्यात तो हांव बापा लागीं हांव मागतलो बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक तो मजतदार तुमकां एक दितलो मजतदार दितलो वो तुमचे सवें सदां वो काळ मजतदार रावतलो ही मागणी ही तेलावणी वो अभिषेक तुमचे सवें सदां काळ रावतलो तोच तो सताचो तोच आत्मा. तो सतासो संपूर्ण सताक वन पावसो सतासो आत्मो संसार ताका घेवंक ना, सकाना संवसारी मनीस ताका घेवंक सकाना कित्याक संसार ताका पळयना संवसार ताका पळयना ताका वळखायना वळखायना पूण तुमी ताका वळखतात तुम्ही ताका वळखातात कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता तस स्वताचो पवित्र मग तुझे ते म्हजे ते आमचे ते हर एकल्या ते रावून आमकां आनीक संपूर्ण सता वन पावून दी बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याच्या एकवटान सदांच आमकां दवरून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमेन.